like, subscribe and get notified. Illegal hill cutting has been reported at Koknifond, under the jurisdiction of Morpirla Panchayat in Kepem. The activity has allegedly led to damage of several cashew trees in the area. The Panchayat was unaware of the incident until recently. Sarpanch Ashwini Gaokar has assured that the Panchayat will inspect the site promptly and take the necessary action against those responsible for the unauthorized activity. हांव आसा कोंकणी फोंड मोरपिल्ला केपें भागांत आनी तुमी म्हाजे फाटल्यान पळयतात हें बी एक खंय तरी हिल कटींग आसा आनी हें सगळें पळोवंक शकता काजूची झाडां खंय तरी काजूची झाडां आसा ह्या जाग्यार हें हिल कटींग जाल्लें आसा. आतां स्थानीक पंच तशेंच हेजे रिलेटेड जे प्रशासन आसा हें सगळें हिल कटींग अशें जाता तेजेर उगी कित्याक रावता हेजेर बी मोठे प्रश्न उबे रावतात. कारण आतां पळयात सगळे केप्यां तशेंच सांगे सावड्डे ह्या भागांनी खंय तरी हिल कटींग जायत आसा आनी खंय तरी प्रशासन हें खंय तरी लूज धरता. आता हे सगळं हिल कटींग जाता तेजे सरकार म्हणटा की हिल कटींग जाता ते इन्फॉर्म करा पण इन्फॉर्म करून सुद्धा असले हिल कटींगाचेर कांयच एक्शनी जायनात. आता पळोवंक शकता हें केदें मोठे हिल कटींग जाल्लें आसा आनी ते बी काजूची झाडां पळयात कशी मुळां सकट दवरलीं आसा आनी ती केन्नाय पडोंक शकता पावस पडटा तेन्ना. आनी आतां पळोवंक धड सुद्दां आतां इल्ली करून कोसळत आसा. सो जे रिलेटेड प्रशासन आसा मामलेदार आसा तेणी हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची गरज आसा आनी जाता तितले बेगीन हे जे कोणी हिल कटींग केला ते कडक कारवाई करून तेजेर एक्शन घेवपाची गरज आसा. कोंकणी फोंड मोरपिल्ला जे वार्ड नंबर आहा थंय हिल कटींग जाल्लें आसा. तुमकां कितें म्हायती आहा हेजे बद्दल हिल कटींगाची? आमच्या पद्धती सध्या कांय पावना लेटस्ट पावना आनी आमकां खबर ना. हेज फुडल्यान सध्या तूं आयली न्ही आमचे कडेन सांगपाक आमी सध्या तूं वचून पळयत न्ही सायड आनी वार्ड नंबर आसा आमचो 7 पंच नितीश गांवकर आमी वचून आतां पळयत न्ही. आता ते कोसळपाचे काजू आसा सो ते बी खंय ते तुमी एक्शन घेतले हेजेर मुखार? हय हेजे फुडल्यान वचून पळोवन एक्शन घेतलें कित्याक तेंका सांगपाक जाय न्ही तशें जावपा जायना पळय काम. आता तुमकां पंचायती बी कांय कळोवपाचें अशें आसता अशें पूण तुमकां खंय कळोवना? आमचे सध्या अशें आसता आमकां कळोवपाचें पूण तेमी आमकां अजून कांय सांगूना. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.